गोयची नामनेची लेखिका माधवी सरदेसाय संसाराक अंतरली. सोमारा सकाळी तिका मरण आयले. तिची पिराय 52 वर्सां. माधवीक फाटल्याच सप्तकांत तिच्या मंथन पुस्तकाक साहित्य अकादमीचो अंदूचो कोंकणी पुरस्कार फावो जाल्लो. फाटले वर्सभर तिचेर मुंबय हॉस्पिटलांत उपचार चलताले. माधवीच्या मरणाचेर साहित्यीक, राजकीय आनी समाजीक मळावेल्या कितल्याशाच गोंयकारांनी दुख्ख उक्तायला. मडगांवां मंगळारा दनपारा तिचेर निमणे संस्कार जातले. माधवी सरदेसायाचेर कॅन्सर दुयेंसा खातीर फाटले वर्सभर जाले मुंबय उपचार चलताले. कांय दिसां आदीं तिका परत गोंयांत हाडिल्ली. सोमारा फांतोडेर तिणें प्राण सोडलो. माधवीच्या मंथन पुस्तकाक फाटल्याच सप्तकांत साहित्य अकादमीचो कोंकणी पुरस्कार जाहीर जाल्लो. आमदार विजय सरदेसायाची ती भयण, लोकमताचो संपादक राजू नायकाची ती घरखान. माधवीची कूड मडगांवां दवंडे विजय सरदेसायाच्या घरा निमण्या दर्शना खातीर दवरल्या. मंगळारा दनपारा तिचेर निमणे संस्कार जातले. माधवीचे मरणाचेर साहित्यीक, राजकीय आनी समाजीक मळावेल्या कितल्याशाच गोंयकारांनी दुख्ख उक्तायला. ते गोंयचे एकलेच भाशेशास्त्रज्ञ, भाशेचेर कोंकणीचेर खऱ्यान आनी खोलायेन अभ्यास केल्ले. आज ते गेले, इतले बेगीन वचूंक फावनाशिल्ले, पूण नियती मुखार आमी कांयच करूंक शकनात, पूण खूब लुकसाण जालें गोंयचें. माधवीच्या मरणान कोंकणी चळवळीचे वेगवेगळ्या अंगांनी लुकसाण जाल्लें आसा. माधवी एक बऱ्यापैकी शिक्षिका, विद्यापीठां भितर आतां कोंकणी विभागाक एक मोठी पोकळी निर्माण जातली. म्हाका दिसता हे कोंकणीक लॉस तें जालेंच. आमकां लुकसाण, एक काळजाची इश्टीण म्हणून आमकां लुकसाण, कोंकणीक लुकसाण. ताजो सगळ्यांत म्हत्वाचो स्वभाव म्हणजे खळखळीत हासो, तो धबधबो कसो. कोंकणी चळवळीक ताजें व्हडलें योगदान आसा. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. पणजेचे सफाई कामगार आपल्या कांय मागण्यांक लागून 5 दीस संपार गेल्ले खरे, पूण आयतारा 6व्या दिसा अचकीत तांणी संपावेल्यान 1 दिसाची सुटी घेतली. आयतारा खंय ते सुसेग घेवन आयज बसका घेवन आंदोलनाचो फुडार थारायतले. इतले मजगतीं पणजे महापालिकेन कांय व्हडल्या हॉटेलांचो कोयर उखल्ला. मात बाकीची आस्थापना आनी लोकांच्या घरादारांनी कोयर कुसता. गोयची राजधानी कोयरात दवरून सुमार 350 कामगार फाटले 5 दीस संपार आसात. आयतारा मात तांणी संपावेल्यान 1 दीस सुटी घेवन सुशेग घेतलो. हे विशीं अजित सिंग राणेक विचारपाक फोन केल्यार ताचो फोन बंद आसा. कामगारांच्या युनियनाचो सचीव म्हणटा आयतारा तांच्या संपाची सुटी. सोमारा सकाळीं बसका घेवन ते आंदोलनाचो फुडार थारायतले. गोयची राजधानी कोयरात दवरून संप केल्ल्यान दिसवड्याचेर काम करपी सगळ्या कामगारांक महापालिकेन काडून उडयले. युनियनाचो फुडारी अजित सिंगान शेनवारा ही कारवाय कायद्यात बसना म्हूण सांगून आंदोलन चालूच दवरपाची घोशणा केल्ली. कामगारांक काडून आनी कांय नवे कामगार घेवनूय पणजेंत पडिल्ले कोयराच्यो राशी काडपाक महापालिकेक जमूंक ना. कांय मोठी हॉटेलां सोडल्यार हेर रेस्टॉरंट, दुकानां आनी घरा फुडलो कोयर तसोच कुसता. कामगारांचो प्रश्न आनी कोयराचो प्रश्न दिसान दीस गंभीर जायत आसा. प्रुडंटा खातीर देवेंद्र गांवकार. घेवया एक विराम.